नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. सांस्कृतीक दायज सांबाळपाक उत्सवांचो म्हत्वाचो वांटो आसा अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी म्हळां. आयज कामले जिल्ल्यांतल्या बोमिसला गांवांत जाल्ल्या पयल्या संयुक्त मेगा न्यकुम युल्लू महोत्सवांत ते उलयताले. भारताची नेटान जावपी प्रगतीचेर भर दितना धनखड हांणी भारत हो संवसारांतलो सगळ्यांत वेगान वळपी देश अशें स्पश्ट केलें. आर्थीक वाड, मुळावी बांदावळ उदरगत, समाज कल्याण येवजण्यो ह्या मळार देशाची उल्लेखनीय प्रगती जी ह्या वाठारांतल्या हेर सगळ्या राष्ट्रांक फाटीं घालता हाचेर तांणी भर दिलो. अरुणाचल प्रदेशांतल्या जलविद्युत क्षमतेविशीं उलयतना उपराष्ट्रपती धनखर हांणी सांगलें की राज्यांत 50,000 मेगावॅट वीज निर्मितीची तांक आसा. 1 मेगावॅट वीज तयार करपाक 10 कोटी रुपया खर्च येता, जाका लागून राज्यांतल्या जलविद्युत क्षेत्रांत 5 लाख कोटी रुपयांची व्हड गुंतवणूक करपाची शक्यताय निर्माण जाता अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला अरुणाचल प्रदेशांत एक नवीन परिवर्तन जालां अशें ह्या वेळार कार्यावळीक हजर आशिल्ले केंद्रीय संसदीय वेव्हार आनी अल्पसंख्याक वेव्हार मंत्री किरेन रिजिजू हांणी म्हळें. बेगीनूच पुराय जावपाचो ट्रान्स अरुणाचल महामार्ग राज्यांतल्या दरेका जिल्ल्याच्या मुखेल कार्यालयाक जोडटलो अशें तांणी मुखार सांगलें. गुजरातांत आयज महाशिवरात्रीचो उत्सव धार्मीक उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयतात. सगळ्यांत आदरणीय सोमनाथ महादेव देवूळ, द्वारकेतलें नागेश्वर देवूळ आनी राज्यांतल्या हेर मुखेल शिवदेवळांक भक्त व्हडा प्रमाणांत भेट दितात. आमच्या प्रतिनिधीच्या अहवाला प्रमाण सोमनाथ देवळांत भक्तांच्या सोयी खातीर खाशेली वेवस्था केल्या. सोमनाथांत महाशिवरात्रीच्या उत्सवाक खाशेलें म्हत्व आसून सकाळीं 4 वरांचेर हो उत्सव सुरू जाता. उत्तर प्रदेशांत वाराणसींतल्या काशी विश्वनाथ धामा सयत राज्यभरांतल्या शिवदेवळांनी सकाळसान शिवाक जलाभिशेक करपाक भावीक येतात. काशींत महाशिवरात्रेची खाशेली तयारी जाता. दर्शन आनी पुजा सोडल्यार हांगा 7 आखाड्यांची मिरवणुकी काडटले. महाशिवरात्री हो पवित्र सण हिंदू भक्तां खातीर एक शुभ उत्सवा पैकी एक. महाराष्ट्रांत राज्यभरांतले लोक देवळांक भेट दिवन शिवाची खाशेली पुजा करतात. महाराष्ट्रांत हो दीस ड्राय डे अशें पळयतात, म्हळ्यार सोऱ्याच्या विक्रीचेर बंदी आसता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज महाशिवरात्रेच्या शुभ प्रसंगा निमतान देशांतल्या लोकांक हार्दिक परबीक दिली. सोशल मिडिया पोस्टांत राष्ट्रपती हांणी परमदेव महादेवाचो आशिर्वाद सगळ्या नागरिकांचेर उरूं आनी भारत प्रगतीच्या मार्गार मुखार वचत रावूं अशें मागणें केलें. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी आयज महाशिवरात्रेच्या शुभ प्रसंगा निमतान देशांतल्या लोकांक परबी दिली. सोशल मिडिया पोस्टांत धनखड हांणी शेअर केलां की हो पवित्र उत्सव आत्मनिरीक्षण आनी आध्यात्मीक जागृताय हाचें प्रतीक आसा. नागरिकांक गिन्यान, संयम आनी करुणेचो मार्गार चलपाक प्रेरणा दिता. शिवाची कृपा पुराय विश्वाचेर उरची आनी तांच्या आशिर्वादान भारत प्रगती आनी समृद्धीच्या मार्गाचेर मुखार वचत रावचो अशी इत्सा उपराष्ट्रपती हांणी उक्तायली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज महाशिवरात्री निमतान देशांतल्या नागरिकांक शुभेच्छा दिली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत शिवाक समर्पीत केल्लो हो दिव्य प्रसंग नागरिकांक सुख समृद्धी आनी बरी जीण दितलो अशी प्रार्थना तांणी केली. हो महोत्सव विकसीत भारताचो संकल्पय घटमूट करता असोय आशावाद मोदी हांणी व्यक्त केला. व्हड क्रांतिकारी स्वातंत्र्य सेनानी वीर सावरकर हांच्या पुण्यतिथी दिसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज तांकां श्रद्धांजली ओंपली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत स्वातंत्र्य चळवळींत त्याग, धैर्य आनी संघर्शान भरिल्ले वीर सावरकरांचें अमूल्य योगदान देश केन्नाच विसरचो ना अशें मोदी हांणी सांगलां. कर्मचारी भविष्य निधी संघटना म्हळ्यार ईपीएफओन फाटल्या वर्सा डिसेंबरांत 16 लाखां अदीक निवळ सदस्य जोडल्यात. नोव्हेंबर 2024 वर्सा जोडिल्ल्या वांगड्याच्या तुळनेत ही 9.69% वाड जाल्या. कामगार आनी रोजगार मंत्रालयाच्या म्हणण्या प्रमाण 18 ते 25 वर्सां पिरायेचे 4,85,000 नवे वांगडी जोडल्यात. केंद्रीय माध्यमीक शिक्षण मंडळ म्हळ्यार सीबीएसईन 2025-26 ह्या वर्साच्या 2 शिक्षणीक सत्रांतल्या 10वीच्या बोर्ड परीक्षे खातीर पयल्या मसुद्याच्या धोरणाचेर प्रतिसाद मागला. 2 मार्च, 5 फेब्रुवारी आनी उपरांत मे सावन 10वीच्या बोर्ड परीक्षा घेवपाचो प्रस्ताव सीबीएसईन मांडला. 15 फेब्रुवारी उपरांत मंगळारा सावन 10वी आनी 12वीची परीक्षा सुरू करपाचो प्रस्ताव मांडला. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण म्हळ्यार एनईपी 2020च्या 2 शिफारसी प्रमाण धोरणाचो मसुदो तयार केला अशें सीबीएसईन सांगलां. ह्या शिफारसी पैकी एक निर्णय म्हळ्यार खंयच्या शिक्षणीक वर्सा 2 वेळा बोर्ड परीक्षेची परवानगी दिवप आनी एक मुख्य परीक्षे खातीर आनी एक इच्छीत आसल्यार ती करपा खातीर अशें तो निर्णय आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.